नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार। हांव समिधा कुंकळकाराच्या टी टाइम बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स। सरकार स्थापनेच्यो हालचाली सुरू। इंडिया आघाडीची दिल्लीत बसका जाल्यार एनडीएची आयज खासा बसका। सत्ता परिवर्तन जातलें काय नेतृत्व बदल जातलो, लोकांक उमळशीक। नितीश कुमार हांच्या फुडारपणा खाला एनडीएची बिहारात बरी कामगिरी। एनडीएक मेळिल्लो हो तिसरो आशीर्वाद, हाचे श्रेय लोकांक। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचे दिल्लीत उलोवप। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी दिलो पदाचो राजीनामो। फुडलो सरकार तयार जाय मेरेन प्रधानमंत्र्याचे पद सांबाळपाचो राष्ट्रपती मुर्मूचो निर्देश। कोयराचो योग्य तरेन विलेवाट लावपी पंचायतीक दितले अतिरिक्त निधी। मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान दिली माहिती। भाजपाचो फुडार नितीश चंद्राच्या हातांत। अब की बार 400 पार म्हणपी भाजपाचो अपेक्षा भंग, स्पष्ट बहुमत ना। वेर्णा राष्ट्रीय महामार्गाचेर लायिल्ले बेकायदेशीर होर्डिंग्साचो येरादारी करप्यांक आसा धोको। होर्डिंग्स कोसळून घडपाक शकता दुर्दैवी घडणूक, संबंधीत प्राधिकरणान घालचे लक्ष। आता पळयात खबरो विस्तारान। आयज सत्ता स्थापनेविशीं चर्चा करपाक इंडिया आघाडीची दिल्लीत बसका आसा। काँग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगेच्या घरा ही बसका जातली। इंडिया आघाडीन सगळ्या 28 पक्षांक बसके खातीर आमंत्रित केला। दुसरे वटेन एनडीएची आयज खासा बसका आपयल्या। ताका लागून सरकार कोणाचे येतले, सत्ता परिवर्तन जातले काय नेतृत्व बदल जातलो, हे विशींची उत्सुकताय वाडल्या। लोकसभा वेंचणुकीचो निकाल स्पष्ट जाला। एकट्या भाजपान बहुमत मेळूंक ना, तांकां सत्ता स्थापन करपाक एनडीएच्या पक्षांचेर निंबून रावचे पडटले। इंडिया आघाडीक 234 सुवाती मेळ्ळ्यो। ताका लागून इंडिया आघाडी देशांतलो हेर बारीक पक्ष आनी एनडीएच्या कांय पक्षांक आपले सोयत घेवन सत्ता स्थापनेचो दावो करपाक शकता। म्हूण आयज स्थापनेविशीं चर्चा करपाक इंडिया आघाडीची दिल्लींत बसका आसा। काँग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगेंच्या घरा ही बसका जातली। इंडिया आघाडीन सगळ्या 28 पक्षांक बसके खातीर आमंत्रित केला। उद्धव ठाकरे हे बसकेक हाजीर रावतले। शरद पवार आणि सुप्रिया सुळे ही वतली, जाल्यार दुसरे वटेन एनडीएची बसका जावपाची आसा। ताका लागून सरकार कोणाचे येतले, सत्ता परिवर्तन जातले काय नेतृत्व बदल जातलो, हे विशींची उत्सुकताय वाडल्या। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही। लोकसभेत तिसरे फावट एनडीए जैतिवंत थारली, हाचे श्रेय लोकांक वता। 2024 हांव देशाच्या खाची कोनशांनी गेलो। आयज एनडीएक मेळिल्लो हो तिसरो आशीर्वाद, ते खातीर हांव म्हज्या देशवासियां मुखार नतमस्तक आसा, अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी लोकसभेचो निकाल जाहीर जाले उपरांत दिल्लीत कार्यकर्त्यांक संबोधित करतना म्हणले। और इसलिए जिस सहर्ष से हम सब स्वागत कर रहे हैं, पूरी देश की दुनिया की लोग देख रहे हैं, देश की जनता देख रहे हैं, दुनिया के लोग देख रहे हैं। तीसरी बार जो से बोलेंगे ना, शानदार लग नहीं रहा है कि कोई माहौल में करते हुए देश को प्रधानमंत्री पद के लिए तीसरी बार चुने गए हमारे आदरणीय नेता माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी का जोरदार स्वागत हम सब मिलकर कर रहे हैं। एनडीए जिंदाबाद। इस आशीर्वाद के लिए मैं सभी देशवासियों का ऋणी हूं। आज बड़ा मंगल है और इस पावन दिन एनडीए की
लगातार तीसरी बार सरकार बननी तय है। हम सभी जनता जनार्दन के बहुत आभारी हैं। देशवासियों ने भाजपा पर, एनडीए पर पूर्ण विश्वास जताया है। आज की ये विजय दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र की जीत है। ये भारत के संविधान पर अटूट निष्ठा की जीत है। ये विकसित भारत के प्रण की जीत है। नरेंद्र मोदी हांणी प्रधानमंत्री पदाचो राजीनामो दिलो। राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी हो राजीनामो स्वीकारलो। तशेंच मंत्रिमंडळ बरखास्त करपाची शिफारस केल्या। मंत्रिमंडळाची निमणी बसका सकाळी 11:30 वरांचेर जाली। अब की बार 400 पार म्हणपी भाजपाचो लोकसभा वेंचणुकेत अपेक्षा भंग जालो। 416च 300 मेरेन पावता म्हणसर भाजपा प्रणीत आघाडी एनडीएक खरच लागली। भाजपाक स्पष्ट बहुमत मेळूंक ना। 2023 मोदी 3.0 अब की बार 400 पार अशी जायरातबाजी करीत भाजपान लोकसभा वेंचणुकेचो प्रचार गाजयलो। मात निकाला उपरांत भाजपाचो अपेक्षा भंग जालो। जनतेन भाजपाचो विजय रथ 240चेर आडयलो, जाल्यार एनडीएची गाडी 294 मेरेन पावली। आता भाजपाची शेंडी इष्ट पक्षांच्या हातात आसा। जेडीयूचे नितीश कुमार आणि तेलुगू देशम पार्टीचे चंद्रबाबू नायडू कितें भूमिका घेतात ताचेर सरकार स्थापनेची दिशा थारतली। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही। वेर्णा राष्ट्रीय महामार्गाचेर लायिल्ले जायरातीचे व्हडले व्हडले होर्डिंग्स येरादारी करप्यांक धोकादायक थारू शकतात। ही बेकायदेशीर होर्डिंग्सां जर कोसळून कसलीच दुर्दैवी घडणूक घडली तर हाका जापसालदार कोणाक थारावपाचो, तेन्ना संबंधीत प्राधिकरणान हातूंत लक्ष घालून ती बेगोबेग काडपाचो यत्न करपाची मागणी नीज गोंयकार फौजाचो सुरेश नायक हांणी केल्या। होर्डिंगाचो इश्यू म्हणल्यार कितें आहा, ही जी होर्डिंग दिसता पळय तुका, ओके, ते भुतानी, ओके, आनी ते गेम, ओके फायन। आता कितें सकयल पळय तें कितें आहा पळय ते डायरेक्शन सायनेज, लोकेशन डायरेक्शन, पूण ती धाकटी आनी एडवर्टायजमेंट येते। एक्चुअली होर्डिंगाचे एडवर्टायजमेंट अलाउड ना एज पर द गायडलायन्स। आमचे कडेन सर्क्युलर आहा 2010चो, पूण हांवें कोण तो इम्प्लिमेंट करप पळयना। ते गोवा मिनिस्टर आहा पळय, आमचो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर इम्प्लिमेंट करप पळयना, आनी तो फुर्तादो म्हणून प्रोजेक्ट डायरेक्टर बसला नॅशनल हायवेचो, तोवूय इम्प्लिमेंट करप पळयना। ते सुशेगाद बसून मजा पळयता, लोक हांगा मरता, रेशियो वाडता, रस्त्यार आमकां डेली एक्सिडेंट, काल वेन्ना जालो, पयर आनी परवरीन जालो, एवरी डे सांकवाळे दाबोले एक्सिडेंट्स टेक प्लेस डेली, पूण कोणाक पडोन आसना तेजे। ओके, लोक काडटा, होर्डिंग लायता, सायनेजीस लायता व्हडले व्हडले, कळ्ळें तुका। आतां पळय ट्राफीक सायनेजीस कमी आहा, पूण एडवर्टायजमेंट चड आहा। ओके, ऑल एडवर्टायजमेंट विथ द इल्युमिनेशन, लायटींग नाका, लायट बी दिली आहा फ्री। ओके, आतां इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट कशें लायट दिता आमकांय खबर ना, कळ्ळें तुका, पूण ते लायट दिल्ले ऑन स्ट्रीट लायटीचे ते कनेक्शन, स्ट्रीट लायटी पेटना, पूण तेंची लायट पेटता एडवर्टायजमेंटाची।
ओके हे गोंयांत. सेकंड सांगची म्हणल्यार कितें होर्डिंग्स. आतां कितें ह्या रस्त्यार कितें लोक सकाळचे वॉकिंग करता. थोडे शांतीनगरसून चिखले वयता, चिखले येता, सकाळी सांजचे वॉकिंग. फाटल्यान म्हाज्या फुडल्यान पळयल्यार थिंग व्हडलें होर्डिंग लायल्लें ऑन द not even 3 meters away from the highway. Okay, and that hoarding, if it will fall out on the road. Direct रस्त्यार पडटले आनी पडटले एक्सिडेंट जावपाक शकता, कोणाचे हात पांय मोडपाक शकता, गाडी डॅमेज जावपाक शकता, कितें जावपाक शकता. सो ही परमिशनां कोण दिता? दॅट वॉट आय वॉन्ट टू नो. हायवे दिता, हायवे कडेन फॉर्म ती फील करून ते परमिशन घेता काय हे बेश्टे पयल्या वर अंडर द टेबल दिवन परमिशन घेवन वेगळे जाता. एक्चुअली दॅट परमिशन हॅज टू कम फ्रॉम दिल्ली. ओके, इन नॉट इवन गोवा, फ्रॉम दिल्ली. ओके, बट आय डोंट नो हाऊ कम दीस पीपल गेट परमिशन. आनी ते होर्डिंग कोण पळयना, ते पळय कितें वयर लायले, ते हायट पळय, लेंथ आनी ब्रेथ पळय, कोण मेजर करना, कोणाक पडोवंक वचना. आयज 5 जून हो दीस संवसारीक पर्यावरण दीस म्हणून मनयतात. दर वर्सा प्रमाण आयज पुराय गोंयांत संवसारीक पर्यावरण दीस मनयलो. पर्यावरणाची जतनाय तशेंच सांबाळ करप खूब गरजेचें आसा. हाचें म्हत्व विद्यार्थ्यां मेरेन पावोवपाचो उपक्रम गोमंतक माध्यम करता. आयज पर्यावरण दिसा निमतान गोमंतक माध्यमांत सारस्वत विद्यालय खोर्ले म्हापशां, शिशु विकास हायस्कूल रावणफोंड मडगांव, बालभारती विद्या मंदिर रायबंदर तशेंच बाराभुमी हायस्कूल तांबडी सुर्ला ह्या शाळांनी पर्यावरण दिसाचो उपक्रम घडोवन हाडलो. Today is Environment Day. We have Gomantak who has come to us to make the students aware of the importance of this day. The school also encourages the students to plant many trees. Now in today's world, because of the increasing heat in all the states all over India, the students should know that this can be avoided by planting many trees. So I appeal to all the parents. Suppose if there is a birthday of any student, any child, you can encourage a child to plant a plant on that particular day, so that this problem that we are facing can be avoided. आज 5 जून पर्यावरण दिवस. या दिवसाच्या निमित्ताने आमच्या शाळेत सर्व मुलांनी निरनिराळे झाडे लावली आहेत. सर्व मुलांच्या चेहऱ्यावर एक वेगळेच हास्य दिसून येते. आता पर्यावरण म्हटल्यावर यावर्षी तुम्हा सर्वांना माहीत आहे की किती उष्णतेत वाढ होत चालली आहे. झाडे मारून टाकल्यामुळे प्रदूषणात खूप वाढ झाली आहे. ग्लोबल वॉर्मिंग होत आहे. आपण आपल्या स्तरावर जास्तीत जास्त झाडे लावली पाहिजे आणि ह्या बिघडत चाललेल्या आपल्या भूमीला वाचविले पाहिजे. वर्ल्ड एनवायरमेंट डे आम्ही आज शिशुपास स्कुलांत आमी साजरो करतात. ते हो एक गोमंतक दैनीक गोमंतकान हो एक उपक्रम केल्लो आसा की सगळी शाळा वचून पर्यावरणा विशीं जागृती करपा खातीर दैनीक गोमंतकचो उपक्रम एक स्तुत्य उपक्रम आसा. हांव लायन्स क्लब ऑफ मडगांव रावफोंड आनी रावफोंड लायन एज्युकेशन सोसायटी आनी शिशु विकास स्कूल मार्फत हांव दैनीक गोमंतकचे हांव हे उपक्रमा बद्दल कौतुक करता. आज पर्यावरण एक जागतीक प्रॉब्लेम जाल्लो आसा. आमी आतां पळयतात गार्बेज प्रॉब्लेम म्हणून हें पर्यावरणा संबंदी आसा. डिफॉरेस्टेशन म्हणत, नाजाल्यार नद्यो प्रदूशीत जाता त्यो म्हणत, नाजाल्यार इंडस्ट्रियल पोल्युशन म्हणत. गोमंतक यांच्या वांगडा जोड पालवान आमी हांगासर झाडां लावपाचें काम केल्लें आसा
आणि गोमंतक TV जे आसा त्यांचे हांव आभार मानता की तेंच्यांनी आमच्या ह्या गांवगिऱ्या वाठारांतल्या हायस्कुलान हाडून हांगासर बरीशीं झाडां लायिल्लीं आसा. हांव तांकां आश्वस्त करूंक सोदता की ती झाडांचें संवर्धन आनी संगोपन करपाची जबाबदारी आमची आसतली आणि अशीच झाडां आमी लायत रावतले. कार्यकर्त्यांची तळमळ आणि मतदारांनी दाखयल्ल्या विश्वासाच्या बळग्याचेर मये मतदारसंघात भाजपाक विक्रमी मतांची आघाडी मेळ्ळी अशें मयेचो आमदार प्रेमेंद्र शेट उलयलो. बुधवारा मयेचो आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी दिवचले पत्रकार परिशद घेतली. आमदारान ह्या येसाचें श्रेय कार्यकर्ते आनी मतदारांक दिलें. हे फावट मये मतदारसंघात सगळे विरोधक एकठांय आयिल्ले तरी लेगीत मतदारांनी विरोधकांचेर विश्वास दवरुना अशें आमदारान उलयलो. लोकसभेच्या निवडणुकेत जी मताधिक्य मेळटा तेज्या पेक्षा सगळ्यात जास्त मतदान जे आयज दिल्लेलें आसा आमच्या जनतेन, तेका लागून हांव परत एकदा आमच्या जनतेचे मतदारांचे सगळ्यांचे मना काळजांतून परत एकदा आभार मानता. आयज आमी केल्लो विकास गोंय राज्य आमचे जे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या फुडारपणान चलणाऱ्या सरकारान आमकां जे स्थान मेळिल्लें आसा आनी ह्या 2 वर्सांच्या कालावधीन जी सेवा आमी आमच्या लोकां खातीर दिल्ली आसा त्या सेवेच्या बलाचेर आयज लोकांचो विश्वास संपादन करूंक शकले. गेली 1 वर्सा पासून नवीन कार्यकर्ते आमच्या पक्षान जोडीत रावले आमी आनी हेजो आमकां भरपूर फायदो जाल्लो आसा. अनेक दुसऱ्या पक्षाचे लोक आमचे कार्यकर्ते आमकां मेळ्ळे हेजो भरीव पाठिंबा आमच्या ह्या पक्षाक मेळिल्लो आसा. आयज आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांचे जे तळांसून काम करताले, आपल्या मनांसून काम करताले, आपल्या त्याग भावनेन काम करताले, निस्वार्थ भावनेन सगळ्या कार्यकर्त्यांनी काम केल्लें आसा. सगळे पंच मेंबर, उपसरपंच, सरपंच, जिल्हा पंचायत मेंबर, मंडळाचे अध्यक्ष तसेच मंडळाचे सगळे पदाधिकारी, खास करून म्हाका हांगासर उल्लेख करीत दिसता आमच्या महिला मंडळाच्या महिला मोर्चांचे सगळे पदाधिकारी, सगळे मोर्चांचे पदाधिकारी ज्यांच्यांनी आपलो अथक प्रयत्न करून आयज हो टप्पो गाठपाक आमकां मदत केली. आता सगळे जेन्ना विरोधी पक्ष एकीकडे येयले आमच्या जनतेक प्रश्नचिन्ह पडलेंच आसतलें की सगळे एकत्र जावन भारतीय जनता पार्टीची मतां व्हरात काय कितें. पण आमकां विश्वास आसलो आमच्या जनतेचेर, आमच्या मतदारांचेर, ज्यांच्यांनी आमचेर विश्वास दवरला की हो विश्वास आमच्या कामाच्या स्वरुपान आमचे जे कर्तव्य आमी केल्लें आसा. आनी भारतीय जनता पार्टी अशें एक पक्ष जो पक्ष प्रत्येक वेळा आमच्या मतदाता पर्यंत पावता, त्यांच्या सुखदुःखान सांगली जाता. हे जो तांकां जो तेंको आहा मेळिल्लो आसा त्या आदाराचेर आमकां एक कॉन्फिडन्स जाल्लो की इतले जरी हे सगळे विरोधी पक्ष एकत्र जाले जाल्यार आमकां कांयच फरक पडचो ना. आमचे मताधिक्य जे आसा हे तेजे पेक्षा जास्त वाडीव आमकां ह्या फावटी मेळिल्लो आहा आनी ही विक्रमी मतदान आमी करूंक शकले. पर्यावरण दिसाच्या निमतान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी एक पेड़ मां के नाम हो कॅम्पेन लॉन्च केलो. ह्या फाटभुंयेर तांणी दिल्लीच्या बुद्ध जयंती पार्कात पिंपळाचे रोप रोयले. सगळ्यांनी पर्यावरणाचो सांबाळ करप गरजेचें. बऱ्या फुडारा खातीर आयज सगळ्यांनी झाडां रोवन पर्यावरण राखणेचो सोपूत घेवपाचें आवाहन ह्या वेळार प्रधानमंत्र्यान केलें. गोंयांत भाजपा आनी काँग्रेसीक एक सीट मेळ्ळे. उत्तर गोंयच्यान श्रीपाद नायक जाल्यार दक्षिणेंतल्यान कॅप्टन विर्यातो फर्नांडिसान जैत जोडलें. उत्तर गोंयांत श्रीपाद नायकान 1,13,621 मतांनी जैत जोडलें जाल्यार दक्षिण गोंयांतल्यान कॅप्टन विर्यातोन 14,000 परस चड मतांनी जैत मेळयलें. लोकसभा वेंचणुकेच्या निकालाची सगळ्यांक उमळशीक आशिल्ली. निमणे मंगळारा लोकसभा वेंचणुकेचो निकाल जाहीर जालो. गोंयांत भाजपाक आनी काँग्रेसीक एक सीट मेळ्ळे. उत्तर गोंयांत 6वे खेपे श्रीपाद नायक जैतिवंत जाले. श्रीपाद भाऊक 2,53,812 मतां मेळ्ळी जाल्यार काँग्रेस उमेदवार रमाकांत खलप हांकां 1,40,191 मतां तशेंच आरजीपीच्या मनोज परबाक 45,460 मतां मेळ्ळी.
श्रीपाद भाऊन 1,13,621 मतांनी काँग्रेस उमेदवार रमाकांत खलप हांका हारयले. लीड तो 1 लाख के आसपास हो गया है. लगता है आज तक 90 कवर हो गया. और मैं सभी हमारे उत्तर वोट के वोटर्स हैं, उनको धन्यवाद देता हूँ. उन्होंने जो आशीर्वाद दिया और डबल हैट्रिक करने का जो नाम मुझे दे दिया, मान सम्मान मुझे दे दिया, इसलिए मैं क्या प्रायोरिटी रहेगा आघाडीची अपेक्षा केली. एक मिनट हिंदी सर या क्या प्रायोरिटी रहेगा तो यही है, गोवा का विकास, कॉन्स्टिट्यूंसी का विकास और साथ साथ सरकार के साथ साथ देश का भी विकास, यही तो प्रायोरिटी है. सर ये कांग्रेस का एक वो भी बड़ा लीडर था, कितना चैलेंजिंग लेके आप फाइट किया था इलेक्शन में? या कितना चैलेंजिंग लिया था चैलेंजिंग नहीं था, लेकिन हमें पता था कि उत्तर गोवा की जनता को हम 5 बार उन्होंने हमको इनके दे दिया. और इस पर इन्हीं के कहने से हम खड़े रहे, इन्हीं के आशीर्वाद से आगे आ गए हैं और इन्हीं की सेवा करते रहेंगे. बहुत थैंक यू. भाऊ पाचवट टर्म तुमचे इतके व्हडले तुमचे एंटी इन्कम मध्ये म्हणटाले की तुमच्या विरोधात खूप प्रचार झालो म्हणजे हांवें पयलींच म्हणिल्लें तुमकां एंटी इन्कमची पयल्या सेकंड फावटी आसता, म्हणून तर दुसऱ्यांदा हे मतदारसंघाकडून निवडून येवना. परंतु आमची उत्तर गोंयची जनता तांकां शब्दांनी तांचे आभार म्हाका कठीण आसात आनी तांचो जो आशिर्वाद आसा आनी ताणीच दिल्लो हो आशिर्वाद घेवन आमी फुडें ह्या मतदारसंघाच्या पर्यायान गोंयचो विकास करपाक कटिबद्ध आसा. कंटिन्यू तिसरी फावटी मोदी सरकार अशें दिसता. हय येतले डेफिनेटली येतले. मार्जीन जरा सीट इल्ले कमी मेळ्ळे आसतले, कारण ऑपोजिशनांनी एकत्र येवन हे सगळे लढयले आनी थोडोसो एंटी इन्कम बशी खंयचेय कितलेंय बरें सरकारचो एंटी इन्कम बशी थोडीफार आसता, ताजे परिणाम. ह्या वाटून कॅबिनेट हे एक्सपेक्ट करता कॅबिनेट आमी केन्नाच पक्षा कडेन काही मागू ना. पक्ष ती जबाबदारी आमी पूर्ण करता. सावथान खंय कमी पडले तुमी सावथान? सावथान प्रयत्न खूप जाल्ले आसा. आतां पळय तितल्याच हेतूंतल्यान व्हडले हेतूंतल्यान सीट जर आयलो सुद्दां अजून चालू आसा, थोडे आमी फाटीं आसात. परंतु जे पळय एक लेडी जावन ताणें जे प्रयत्न केले ते एप्रिशिएट करपासारखे भाव आसा. परंतु आमी कंटिन्यू तुमचो विकास तुमचे जे कितें आसा तें कंटिन्यू पार्टी म्हणून फुडें वता. पण भाऊ ओव्हरऑल जर पळयलें जाल्यार तुमचे सिटां कमी जावपाक 400 पार म्हणटाले ती 400 दिसत ना, 300 कडेन दिसना. 300 कडेन आसली. तेच म्हणटा ते काही एंटी इन्कम बशी विरोधकाचे एकत्र येवप, हे सगळे जे काही हे आसा हे विशय काडटा. परतून दक्षिण गोंयांत काँग्रेसीचोच उमेदवार वेंचून आयलो. दक्षिण गोंयांत काँग्रेस उमेदवार कॅप्टन विर्यातो फर्नांडीस सुमार 14,000 परस चड मतांनी जिखलो. कॅप्टन विर्याटोक 2,17,836 मतां पडली. भाजपाचे उमेदवार पल्लवी धेंपे हांका 2,04,301 मतां जाल्यार आरजीपीच्या रुबर्ट परेराक 18,885 मतां मेळ्ळी. ही नॉट ओनली दक्षिण गोंयची पण आख्ख्या गोंयची जीत ही कॅप्टन विर्याटोची जीत न्ही, ही लोकांची विक्ट्री. काँग्रेस पार्टीची इंडिया अलायन्साची विक्ट्री. जे लोकांचेर आमी म्हणटाले की अत्याचार जाल्लो आसा ह्या सरकाराचो, जावं ते टॅक्सीवाले भाव, मोटरसायकल पायलट, नुस्तेकार भाव, आमचे शेतकामती आसा, अनएम्प्लॉयड यूथ, ही तांच्यो विक्ट्री. आणि हे पळय अलायन्स आसा, दे वील वर्क टुगेदर टू स्टॉप दीस नॉनसन्स करप्शन जे चल्लेलें आसा पळय ते गोंय. हांव आमच्या पार्टीचे अध्यक्ष बाब अमित पाटकर, आमचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन बाब युरी आलेमांव, आमचो साऊथ गोवाचो कॅम्पेन चीफ जो आशिल्लो, खूब कश्ट काडले ताणें. आमचो बाब एल्टन डिकोस्ता, आमचे जे अलायन्स पार्टनरांचे MLA जे बाब क्रूज सिल्वा आसा, तशेंच आमचे फातोर्देचे MLA बाब विजय सरदेसाय, आमचो कॅप्टन वेन्झी विएगस, हे सगळे तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. सगळे गोंयच्या लोकांक जे भायर येवन हे सगळे ही कॅम्पेन फुडें व्हेली, म्हाका दिसता हांव सदांच तांचो आभारी आसतलो. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. उत्तर
गोंयांतल्यान श्रीपाद नायक खासदार म्हणून वेंचून आयिल्ले खातीर प्रदेशाध्यक्ष सदानंद तानावडे, मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आनी हेर मंत्र्यांनी आमदारांनी भावूक परबी दिली. जनतेक दिल्लो कौल आमकां मान्य आसा म्हणून प्रदेशाध्यक्ष आनी मुख्यमंत्री उलयलो. मात दक्षिण गोंयांत मातशें फाटीं उरले ताचें कारण म्हळ्यार दक्षिण गोंयांत धर्मगुरूच्या हस्तक्षेपा खातीर धर्माच्या आदाराचेर मतदान जाल्ल्याचें प्रदेशाध्यक्षाचें म्हणणें. पत्रकार परिषदेक स्वागत करता. आज लोकसभेच्या निवडणुकीचो निकाल जाहीर जालो, अजून ऑफिशियली डिक्लेअर जावना. अजूनही पोस्टल बॅलट वगैरे ते भितर ऍड करपाचें काम चालू आसा. तरी पण जो निकाल दोन्ही सिटांचो लागिल्लो आसा तो आमी एक्सेप्ट करता. तो दोन्ही जो निकाल दिल्लो आसा तो उत्तर गोंयच्यान आमचे श्रीपाद भाऊ नायक हे 6व्या वेळाचेर एक बऱ्या तरेची लीड घेवन आतां पर्यंत जितली लीड मेळूं नाशिल्ली तितली लीड आनी मॅक्झिमम मतदान अशें तांकां मेळिल्लें आसा. आनी सादारण 1,13,621 म्हणून अजून पोस्टल बॅलट भितर ऍड करूं ना. इतली लीड उत्तर गोंयच्या लोकांनी दिल्या आनी म्हणून उत्तर गोंयच्या सगळ्या मतदारसंघातल्या सगळ्या लोकांचे आभार व्यक्त करता. कारण सगळ्यांनी बऱ्या तरेन प्रयत्न केलो. आमदार, सगळे कार्यकर्ते आनी खास करून सगळे उत्तर गोंयचे मतदार. आनी हे करता आसतना एक बरी गोष्ट आसा की तातूंत हायेस्ट वोटींग जे आसा, लीड जी आसा ही आमकां पर्ये मतदारसंघान आमचे आमदार दिव्या राणे हांच्या मतदारसंघा भितर गोंयच्यान सगळ्यांत हायेस्ट दवरलो. आनी भारतीय जनता पार्टीच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी काम केलें म्हणून सगळ्यांचे हांव आमदार आनी सगळ्यांचे अभिनंदन करता. दक्षिण गोंयचो निकाल जर आमी पळयलो आसत जाल्यार दक्षिण गोंया भितर आमी कंपेर टू 2014 समथींग, सो त्यामुळे 2,02,0300 मतांची मतां ही आमकां पडिल्ली आसा. पूण आमी निवडणुकीक दक्षिण गोंया भितर आमकां हार मानची पडली. कारण आमकां दिसतालें आमी निवडून येतले, पण एक सांगपाकूय वायट दिसता की आमी ते मॅन्डेट फायनली लोकांनी दिल्लो निकाल तो आमी एक्सेप्ट करतात. पण हे करता आसतना आमकां एक लक्षात आयलें की ह्या वेळाचेर थोडेशे धर्माच्या आदाराचेर जे मतदान करतात तातूंतल्यान एक गठ्ठा मतदान हे एका बाजून वता. आनी त्यामुळे थोडोसो आमकां जें दिसतालें की आमकां थोडे तरी वोट्स त्या भाताक येतले म्हणून. भारतीय जनता पार्टीच्या आयच्या ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक म्हजे बरोबर पार्टीचे अध्यक्ष, आमचे केंद्रीय मंत्री आनी नवनिर्वाचित खासदार श्रीपाद भाऊ, मंत्री विश्वजीत राणे, राज्यसभा माजी खासदार बापिने तेंडुलकर, आमदार पेरणजी शेट. सगळ्यात पयली आमी गोंय आनी भारत देश हाचो जो निकाल आयला तो आमी एक्सेप्ट करता. जो मॅन्डेट तांच्यांनी भारतीय जनता पार्टी NDA खातीर दिला तो आमी एक्सेप्ट करता. अजूनही क्लियर रिजल्ट जे आसा पुराय देशभर येवपाचे आसा. हांव समेस्त गोंयकार भाव आनी भयण हांचे हांव खूब खूब उपकारी आसा. तुमी दिल्लो रिजल्ट आमी एक्सेप्ट करता आसतना गोंयकारांच्या वतीन हांव श्रीपाद भाऊ नायक हांचे खूब खूब अभिनंदन करता. त्याच बरोबर हांव भारतीय जनता पार्टी आनी सरकाराच्या वतीनूय बी हांव श्रीपाद भाऊ नायक हांचे खूब खूब अभिनंदन करता. आमी साऊथ गोवा मतदारसंघांतल्यान थोड्याशा मतांनी आमी हारले. ओके, आमी कमी पडले काय हरकत ना, बट सातत्यात आमचे पुराय गोंयांत आनी विशेष करून संघटनात्मक काम हे साऊथ गोंयानूय बी तशेंच जे आसा पळय हे खूब मोठ्या प्रमाणात आमचे चालू उरतले. टी टायम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिधा तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. शेवटचं संधीचं सोनं करा. तुमचं फ्लॅट आजच बुक करा. त्वरा करा, थोडेच फ्लॅट शिल्लक. मडगावमधील मध्यवर्ती ठिकाणी आके येथील जुलिएटा कॉम्प्लेक्समध्ये अगदी परवडणाऱ्या किमतीमध्ये आपल्या स्वप्नातलं घर आजच बुक करा. अत्याधुनिक, प्रशस्त, सर्व सुविधांनी युक्त असे 2 BHK, 3 BHK फ्लॅट्स आणि कमर्शियल गाळे उपलब्ध. बुकिंगसाठी संपर्क करा. MS कचराज बिल्डर्स अँड डेव्हलपर्स, ऑफिस क्रमांक 2, मजला 3, कर्मा पीस एव्हेन्यू, ओल्ड बस स्टँडच्या जवळ, वास्को कोर्टच्या समोर, वास्को दी गामा, गोवा.
फोन क्रमांक 70 20 98 55 77 किंवा 95 27 69 39 10. आर्किटेक्ट विराज देसाई, RCC कन्सल्टंट राजन रेडकर.